सलीम मीन्स वो गोंयां भायलो कामगार सोमारा राती उसरा आठांक शापोरा जेटीर बुडलो. ताची कूड मेळ्ळी ना. सोद चालू आसा. धक्यार लाचीचें काम करतालो तेन्ना खंय तो उदकांत पडलो आनी बुडलो. म्हणटकच ते कितें येयले कामा वयल्यान येयले आहा हांगा काम करता पूण पयशे मागता चायेक मागता कितें मागता तेंकां खर्चाक जाय आसता तें आमचें कर्तव्य आमी दिवपाचें न्ही आमचे कडेन काम करता म्हणटकूच. पूण मागीर कितें जालें आमी सगळें कंप्लीट जाल्या उपरांत प्रत्येक जाण आपआपलें काम सोंपलें की कोण रावना न्ही हांगासर आसता ते आमचे हे आमचे मरीन पुलिसाचे कोण येयल्ले आसता हांगा येतात ते ड्युटी करतात बाकी सगळे जाण वयता. मागीर 7-8 सुमार हांग आसलो म्हाका फोन येयलो आनी पुलिशेक फोन मारलो हेंच्यानी पुलीस येयले हांगा तर पुलीस तांणी चॅक केलें हें जालें बरोबर रावले आमी येयले आमी ताबडतोब थंय आसता गांवां खंय खंय रातचेच सोदूंक गेले कित्याक एका तर भरते तो वचूं येता न्ही टायम कळना पूण राती मेळ्ळो ना तर राती बरोबर आमी 11-11:30 पळयली ट्राय केली आनी आतांय आमी त्या मनशाक आमच्या सोदूंक धाडल्या मनशाक कित्याक आमचे कडेन येयल्या उपरांत आमचे कडेन आसल्या उपरांत आमचें कर्तव्य न्ही तें आतां मिस्टेक कोणाची जाली ही मागिल्ली गोश्ट. ही बोट आमचो SFX टॉनी एंटोनी डिसोजा हय ते सगळें आसा तेंचे मानायचे आमी ऑलरेडी तेंचे डॉक्युमेंट्स सगळे रेडी केल्ले आसा दिल्ले आसा फिशरीसान दिल्ले आसा मरीन पुलिसेक दिल्ले आसा सगळ्यांक दिल्ले आसा आमी कित्याक पयलीं चलतालें तें आतां तें चलना आमी ऑल सगळे तेंचे डॉक्युमेंट घेतले शिवाय आमी आतां दवरिना लोकांक कितें दवरिना हे प्रॉब्लेम जाता हे लोक येता काम करूंक तेंचे कडल्यान मिस्टेक जाता कितें जाता मिस्टेक कोणा कडल्यान जावं येता म्हणटकूच आमकां त्रास जाता ते खूब वर्सां जालीं नासलें हांगासर जावं केन्ना केन्ना जातालें 5 वर्सां जाल्या उपरांतूच ही गोश्ट घडल्या आतां. घेवया कमर्शियल ब्रेक.